किधर है किती झालं किती हॅलो एकदम आवाज येलो म्हणजे बाहेर येईल काय झाले की म्हाका खबर ना कोण तो म्हणटा कितें बस फुडें उबी रावली म्हणटा म्हणून आपूण ब्रेक मारलो ब्रेक ताका लागून ना डायरेक्ट व्हरून ताणें मारली दिसता घरान कोण नासलेली घरान आमी कोण नासलेली भितर आशिल्ली सारकी डॅमेज किती जाला आतां डॅमेज म्हणजे फूल सगळें मोडलां न्हू पळय फुडें गेलेली अख्खे फुडें तें भायर येयलें पळय भायर ती हय हे कोणाचें घर आहे म्हजें तुझे तुमी नासलेले कितें घरान ना हांव नाशिल्लें हांव वयर आसता न्हू तेन्ना हांव येयलो रोखडो आतां कितें म्हणटा ते बसवाले कितें सांगता अजून कांय सांगूं ना तेणें सेटलमेंट करुया म्हणटा ते हय आसा तेंचो ड्रायव्हर कितें म्हणटा ड्रायव्हर म्हणटा आपूण कितें करुना म्हणटा तो आपूण एकदम हें जालें म्हणटा म्हणजे कांयच कळना म्हणटा कोण येयलें कितें हय तुमी आसलेले घरा कडेन हांव भितर आशिल्लें हां हांव फोनार उलयतालें म्हाज्या कित्याक लागून इतल्यान आवाज जालो गप म्हणून भायर येयले पयलें हें आमचें सगळें पडलां सकयल म्हाका उलोवपाक कितें हें करपाक जायनालें तुमी भितर आसलेले भितर आसले मागीर तो ड्रायव्हर भितर कितें सांगला तुमकां कितें सांगला ड्रायव्हर म्हणटा आमची चूक ना म्हणटा आमले तुमी घरा दारा आसा आनी कशें मातशें स्लो चलया न्ही आं तो कितें जालें म्हणटा कशें जालें म्हणटा तो म्हणटा खंयची एक गाडी येयली ताका वाटोवपा खातीर आपूण मारलें म्हणटा आतां कितें लॉस बी कितें सांगला तेंच्यांनी कांय सांगूं ना पूण हांवें तांकां हांगा बस काडनाका तुमी आमकां कितें तरी आमचें हें करा न्ही एस्टिमेट कर सेटलमेंट कर आनी काडून सोडा न्हू अशें म्हणटा हांव कितें सेटलमेंट कर आमचें सोमतें दिया आमकां आनी आमी हें करता न्हू नाल्यार तुमी रिपेर करून नाल्यार तुमी रिपेर करून दिया आमकां ऑन द स्पॉट केलें बरें न्हू सगळें टेंशन गेलें मागीर आतां कितें म्हणटा ते अजून कोण येवना न्ही तेंचे येयला तो आतां उलया म्हणटा आमचे पुलीस येवपाचें आहा म्हणटा आतां पुलीस कंप्लेंट जावपाची आहा हय फुडें कसो म्हणटा अशें कोणाक कांय जावना न्हू ना सद्या कोणाक तरी कांय जावना तें मातशें कोणाक हप्त्याले बी तांकां मातसो माल आसलो दिसता बसीक तें कांय जावना ओके अरे बागडा तुमचं कोण आहे रे किती झाले तू कंडक्टर रे पत्रा हांगा रे झाले कितें हां ते गाडी सडनली बसी मुखार स्कुलाची बस आशिल्ली आनी सडनली ते दोन गाडी मदीं येयली ओके हांव तिकेट मारता आशिल्लो तितलें ऑब्जर्व जावना पण ते बसी ड्रायव्हरान त्या भुरग्याक सेफगार्ड करपा लागून ते मदीं ते झूप करून गाडी मदीं येयले न्हू सो हें जालें पूण बस फास्ट आसलेली तर ना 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 इतली अशें इतली कितें डॅमेज जालें तर गाडी मदीं गाडी येयली न्हू दोन ब्रेक ना ब्रेक आशिल्ली ब्रेक मारूंक ना ब्रेक मारली ते मुखार गाडी आशिल्ली स्कूल बसीचे म्हणजे सायडीक घेतली म्हणटा सायडीक घेतली हय ब्रेक मारप हय ते मुखार मागीर ते सायडी मदीं आनी दोन गाडी रे ड्रायव्हर हांवें वसा सांग कितें जालें कितें तूं चलयतालो मरे गाडी सांग कितें जालें कितें सारकें सांग हांव वयता धब्बो करून गाडी फुडले स्कूल व्हॅन गाडी उबी केली तेज्या फाटल्यान 4 व्हिलर आसलेली ओके तेज्या फाटल्यान 2 व्हिलर आसलो धब्बो करून उबी केली हांवें ब्रेक मारपाची ट्राय केली आनी तुत्तो पळय आवाज येयलो आनी म्हाका आनी काय नाजाल्यार 2 व्हिलर येतलो आसलो म्हणून हांवें मातशी सायडीक घेवपाक म्हणून हें केली ती तेज्या घराक लागली मातशी गाडी आतां कितें म्हणटा ते ती कितें म्हणटा आतां आतां ती घर मालकां कितें म्हणटा ती आतां तेणी कितें अजून हें करून आमची साहेब येयल्या न्हू पुलीस कंप्लेंट बी केला पुलीस तेणी आतां करूंक ना पुलीस कंप्लेंट जावंक ना खूब जालें ना दोग जाणां मार लागलो ना कांय ना इंजरी कोणाक कांय ना पुरो न्हू पुरो कांय व्हडलें ना